सेम ट्रेंड आहा पॉलिटिकल आमक समथींग डिफरंट दिसलोलें आपाचें तेका लागोन आमी आयज प्रेस घेवपाक मुखार सरल्यात. सद्याचे कोरी आप ही पार्टी आहा ती न्यू पार्टी जेन्ना फॉर्म जाल्ली तेन्ना सगळे नितळ चकचकीत म्हणून दाखयताले नॉन करप्टेड आनी सगळे लोकांक बरें दिसले आनी लोकांक तेका मानून घेतले. पयलेच चालू जाता तेन्ना आपाचे हे भाशेन ट्रेंड आहले आनी लोकांनी तेंकां मानून घेतले की सगळे बर तरेन दाखयतात आनी सगळे बरे आहा तो वावर करतात म्हणून. हेच्या मुखार जेन्ना तेंची वाड जावपाक लागली आख्खे इंडियेक वाड जावपाक लागली तेंची सगळे कडेन सगळे राज्यांत ते मिसळ जावपाक लागले गोंयाकूय येयले जावं ते कर्नाटका गुजराटाकूय पावले. बट जेन्ना तेंचे तो एडवर्टायजमेंट आनी कॅम्पेनींग जा पळय जातालो तो एकदम चड नेटार आनी चड जातालो. पूण जेन्ना इतलो तर आम आदमी म्हणटात आमी गरिबाची पार्टी आम कॉमन मॅन पार्टी जाल्यार हो कॅम्पेन करपाक हें कडेन कितलो पयसो खंयच्यान येता हो आमकां जनतेक प्रश्न जाता. इतलो होर्डिंग जाता इतलो एडवर्टायजमेंट दर रस्त्यार आनी दर बारीक म्हणाका वयता थिंगा हेंचो इतलो कॅम्पेनींग जाता जाल्यार हो कॅम्पेनींग करपाक पयसो खंयचेता ही आम आदमी म्हणटात पार्टी जाल्यार हो पयसो खंयचो हो व्हडलो प्रश्न आमचो पडटा. जाल्यार हांकां कोणूय पूण लॉबी आहा बॅकअप करपाक हे इतलो कॅम्पेनींग करपाक पयसो जाल्यार हे बेस्ट जावपाना तांकां कोणूय खंयच्यान कोण हो पयसो युटिलायज जावपाकूच जाय हाडपाकूच जाय येवपाकूच जाय जाल्यार खंयचे तरेच्यान येता बेश्ट येवपाना हे कोणाकच्यान घेतात. आतां आलीच कळोन येयला इडींतल्यान आलीच कळोन येयला की तेंचे इडी स्टडींतल्यान 100 करोडांचे जे स्कॅम जाल्ले आहा आनी तो पयसो खंय तेंच्यांनी इडीच्या तेंच्या रिपोर्टांतल्यान तोच पयसो गोंयांत 2022 तेंचे असेंब्ली इलेक्शन जाल्ले थिंगा तेंच्यांनी तो युटिलायज केला आनी खंयच तरेन युटिलायज केला ते आनी गोंयकारांक सांगपाक गरज ना मुस्तोणांक सांगपाक गरज ना अशें दिसता. कितल्योय पोटली वाडटाले कित करताले इतलें होर्डिंग आनी इतलो एडवर्टायजमेंट तेंच्यांनी केला जाल्यार हे आम आदमी पार्टीचे कॉमन हे गरीब पार्टीचे जाल्यार हो पयसो खंयच्यान हे लॉबीचे लॉबी कडेन तेंचे कनेक्शन नासतना हे कांय जावपाक शकना. आनी हे सरळ आमचे इडीन दाखयल्ले आहा इडीन हे सगळे सरळ दाखयल्ले आहा हो पयसो 100 करोड तेंच्यांनी कितको युटिलायज केल्लो तो आम कांय म्हणना हे इडीन दाखयल्ला हे आमी रिपोर्टाचेर येयला तुमचे जनते मुखार परत आमी दवरूंक सोदतात. आनी हो इतलो पयसो तेंच्यांनी गोंयांत गुजरात केल्ला. आतां ते आमी नितळ नितळ म्हणटात जाल्यार हेच आम आदमी पार्टीचे मनीस जावं तो सत्येंद्र नायक जैन जो तांचो हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो आयज खंय आहा तो भितर पडलो आहा. जाल्यार तुमी शूत आनी नॉन करप्टर पार्टीचे मनीस जाल्यार तुमी जेलीक कित्याक आसतात तेच भाशेन सिसोड्याय बीन भितर आहा. तुमी नॉन करप्ट आनी बरे सादारण मनीस जाल्यार जेलीक कित्याक आनी सपोज तुमी तर म्हणटात आपले एलिगेशन घालून तर भितर उडयले जाल्यार इतले दीस पासून कित करतात तुमी ताबडतोब तुमी भायर येवपाक लागले जाल्यार इतले तेंप कित करतात. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार केजरीवाल म्हणटालो जायतीं नाटकां करून दाखयलें तेणें आपूण सारको कॉमन लूज पॅन्ट लूज शर्ट घालून तो भोंवतालो आनी भितर तो आपल्या घरांत पावलो तो कितको रावतलो तें हांव सांगना. पूण आतां न्यू एकते आयकां एकते 45 करोडांचो ते रेनोवेशन केलां हे आम आदमी आपल्या ल्हान घरांनी सिंपल लायफ घेत म्हणटालो तो केजरीवाल आयज 45 करोडांचे रेनोवेशन करता. आनी हांव त्या रेनोवेशना बाबतींत कांय उलयना आमचो बाब शैलेश तेजे बाबतींत तुमकां उस्कावटो करून सांगतलो. शैलेश सगळे प्रेस येवकार जशें आतां आम आदमी जशें आमचे रुबर्ट बाबान सांगलां तेणें जेन्ना जे न्यूली फॉर्म जाले लोकांक दाखयले एक सादी पार्टी म्हणून लोकां खातीर पूण तशीच ना. जेन्ना आतां कोण आयलें की तशी पार्टी ना. आयज तेंचो CM अरविंद केजरीवाल तेंच्या दिल्ली जो बंगलो 45 करोडाचो जो बंगलो बांदला शीश महल आयज इतले एमाउंट खंयच्या हाडटा हे लोकांचो जो टॅक्स पे करता लोक जे कॉस्ट करून जे टॅक्स पे करता ते टॅक्स पे आयज ते कशे मोडटा
एक टाइम हो आम आदमीचो जो सीएम आसा अरविंद केजरीवाल म्हणटालो आमी सादी पार्टी, आमकां सेक्रेटरी नाका, आमकां सादी गजाल. आयज तांकां आयज 45 कोटीचो बंगलो कित्याक जायो? जर तुमी जर इलेक्शना पयली स्टेटमेंट दिले कशें दाखोवं जाय सादी गजाल दाखोवं जाय आशिल्ले. पयलू तो 399 स्क्वेअर मिटराचो बंगलो आशिल्लो ती एरियेचो. आयज 1212 म्हणल्यार 1212 स्क्वेअर मिटराचो आयज त्या प्लेसीचेर न्यू बंगलो मारला. कित्याक गजाल पडली इतलो कोटीचो? आनी ते आयज तेंगेलो कोमोड म्हण त्या लाखांनी टाल्सां लाखांनी बाकीच्या लाखांनी पयशे मोडल्या. कित्याक मोडल्या? हे हो टॅक्स पेयराचो तुमकां मुद्दम दाखोवपाक सोदता. फाटल्या पळय व्हिडियो वयर आमी फाटल्या प्ले करता तुमकां कळटलें सगळें. और नाम है सिक्योरिटी. मैं बहुत छोटा सा आदमी हूँ, मेरी बहुत छोटी सी औकात है. आज मेरे घर में 4 या 5 कमरे हैं. मैं जहां भी जाऊंगा 4-5 कमरों से ज्यादा की मेरे को क्या जरूरत है? 4-5 कमरे ही चाहिए हाथ पैर पसारने के लिए, उतनी जगह नहीं. मैं बहुत छोटा सा आदमी हूँ. ओके तुम्ही आज फाटल्या पळयला आपण एक बारीकसो मनीस म्हणटा तो छोटासो आदमी जाल्यार आयज तुका 45 कोटीचो बंगलो कित्याक जायो? आयज एक टॅक्स पेयराचे मनी कित्याक थंय युटिलायज केले? म्हणजे केजरीवालान कळ्ळो आता हे आम आदमी न्ही कांय ना, हे अमीर आदमी पार्टी केजरीवालान दाखोवन येयला. आयज तेंचे कडेन जशें रुबर्ट बाबान सांगला, आयज हांकां प्रत्येक नॅशनल हांकां जे आम आदमी प्रत्येक स्टेटी हांकां कॅम्पेनी करपाक इतलो कोटी खंयच्यान येता? जाल्यार सादी पार्टी आनी हेंचे सिंपल क्वेश्चन मार्क येता हांकां अमाउंट हे खंयचो येयलो? म्हणजे हेजेवेल्यान कळ्ळें आतां ही आम आदमी ना, ही अमीर आदमी पार्टी. आनी गोंयांतूच तेंच केलां. गोंयांत तेंचे जे आसा हांगा मनीस ते गरीब ना, सगळे आसा ते अमीर आदमी पार्टी. आनी तेणी मुद्दम तशें केल्लें आसा. कित्याक जशें पयलीं गोंयांत काँग्रेस येयली, आतां मागीर बीजेपी, आनी आतां ते गोंयांत तेणी कंटेस्ट करून 2 सिटी जाल्यार हांगेली एकूच इंटेन्शन गोंयांत ज्यो जमनी आसा, ज्यो डिलर आसा दिल्लीचे जी कोट्यांनी पयशे आसा त्यो हांगा इनवेस्ट करून आमचे आमचे सोर्सीस आसा उदकाचे बाकीचे ते डिस्ट्रॉय करून आमकां गोंयकारांक सोंपोवपाचें काम आसा. म्हणजे एवरी टायम आमी इलेक्शनाक पयलीं लोकांक सांगलेले ही आम आदमी पार्टी हेचेर विश्वास करनाका, हे आमकां खंय तरी फोंडा घालता म्हणून. आनी तुमी पळोवपाक शकता इलेक्शनाक पयलीं खुबशे इश्यू आशिल्ले. आमचे कोवीड येयलो कोविडा टायमार तेन्ना, मागीर तेन्ना बाकीचे इलिगल एक्टिविटीज आसा तेजे आयज आवाज काडना ते. पूण आमी एवरी टायम इलेक्शनाक पयलो इलेक्शन जावन कंटिन्यू लोकां मदीं आसा, लोकांक इश्यू हाडून दिता जाल्यार आयज हे कित्याक करना? हेगे फक्त एकूच इंटेन्शन आसा. जशें आयज तेणी 45 कोटीचो बंगलो बांदला तशें थोड्या दिसांनी बाकीचे तेगे कोण आसा तेगे सगळे मेंबर्स आसा जावं बाकीचे हांगा फक्त लुटपाचें काम आनी गोंयांतूच तेंच करपाक येता आनी गोंय सोंपोवपाचें आसा. तेन्ना प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता तुमी एवरी टायम इलेक्शन आमी सांगता तुमकां, आमी सांगता की बाबा विचार करा, प्रत्येका देवान तकली दिल्ली आसा विचार करपाचे. विचार करून आमी वोट करया. आनी तो वोटींग केल्या नंतर जेन्ना आमी बरें सरकार हाडटले किंवां आमी जे रेवल्युशनरी किंवां दीस रात गोंयकारां ती फायट करता. एक आरजेडी आयज आमचो विदेश वापस गोंयांत ती फायट करता. आमी भुरगे प्रत्येक जे भुरगे रेवल्युशनरी गोंयांत ती वावरता आमी लोकांक दाखयले आसा. वोटींग म्हणजे कांयच ना कशें आमी इलेक्शनाक पयलो आतां. आनी लोकां कडेन मागता विचार करून वोट करून बरें आमी फॉर्म करया. आनी अशें फुडें मात्शें सांगपाची जी उलोवप आशिल्लें देव बरें करूं. थँक्यू म्हणटा. तुमचे कितें विचारता? एकूच सांग पळय, तुमी आम आदमी पार्टीचे आनी भायर कांय विषय काँग्रेसा बीजेपी तेंचे कांय आतां सध्या इश्यू जाल्लो आसा जो तेणी स्कॅम केल्लो आसा तो 100 कोटी स्कॅम तेंगे भितर आसा. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार की आतां आम आदमीचे तेंगेले आतां 45 कोटी जो सीएम आसा तेंचो तेणी आतां तो एक टायम सांगतालो तेजे तेणी अशें म्हणल्यार मनशां तेणी लोकांक फटयलो. आमी हेंच सांगपाक सोदताले की तेणी लोकांक कशी फटयता ते बाकीचे काँग्रेस बीजेपी कशी फटयला सेम हे फटोवपाक सोदता. आयज तेजे वयल्यान आमचे प्रेस आशिल्ले कित्याक लोकांक कळपाक जाय. लोकांक जेन्ना आमी सांगतले तेन्नाच खंय तरी कळटले. लोकांक कळपाक जाय म्हणटा ती बरी खबर. आतां एक सांग म्हाका, फाटल्या दिसांनी जे तुमचे पार्टी वर्कर्स सोडीत गेलेले आसा पळय तेणी टायम एन एन गेलेले आसा तुमच्या अकाउंटाचो रेवेन्यू जनरेशन खंयच्यान जाता तेजेर तुमी केन्ना आन्सर करूं ना? तें तुमी लोकांक केन्ना सांगूं ना? ना तेंच आतां जेन्ना ना सांगता तें सांगता तें सांगता. आमी कशें आसा आतां पळयलां आयज आमी कशें आमी स्ट्रगल कशें करता तुमी पळयलां आसतले. आमी सगळे तर एफर्ट्स आमचे कडेन
स्वताच्यान भुरगीं खंय तरी कॉन्ट्रिब्यूट करून आमी वावरता सांगपाक म्हणल्यार तूं तेजेर 100-100 कोटी खंय सांग येयल्या म्हणजे जाता ओके त्या दिल्लीचे वजन जाता तूं गोंयचे कांयच बरें गोंयचे आम आदमी पार्टी आहा तेंचे विचार लोकल पार्टी रिजनल पार्टी सो आमी कंट्रीब्यूशन मागतात ते सो तुक दिसता तुवें कंट्रीब्यूशन केला ते तुम्ही सांगपाचे म्हणून तुक दिसना तुक दिसना आमी मागतात न्हू कंट्रीब्यूशन तुका आमी कित मागता तो आमकां एकदम कितें जाय ऑप्शन जाय एक लॅपटॉप जाय लॅपटॉप ते भाशेन मागता नाजाल्यार कितें आहा बारीकशें जाल्यार आमी तें चलय अग्रीड अग्रीड तूं कितें सांगता तितलें हांव मागता तुवें म्हटल्यार तेंचे 100 कोटी खंय सावन येयले सो तुका दिसना आरोप कोणें घालपाक जाता आरोप फॉर एक्झाम्पल फाल्यां हांव भायर येतलो हांव आरोप घाल म्हाका प्रूफ आसूंक जाय तूं प्रूफ प्रूफ कर आपूण मागीर दाखयतलो फाल दाखयतलो दाखयतलो आमी गिल्टी गिल्टी म्हण आमकां दाखय प्रूफ दाखय फाल्यां येवन कितें फाले वच भायर सरतलो आनी जाय तें एलिगेशन घातलो प्रूफ आसूंक जाय कांय उलोवंक ना बाबा तुमच्याच लोकांनी उलयलां हांव कांय उलोवप वय हांव प्रूफ म्हणटा तेन्ना तुवें आतां एलिगेशन तुवें हेचे कितें ऑन पेपर प्रिंटान न्यूजान येयला पळय तेंच विचारता न्हू तुजें इडीचें हांव तें दोळ्या मुखार दवरतां हांव कित्याक म्हणलां आम आदमीची पळय पार्टी आहा तेंच्यांनी बेज स्टार्ट करता तेन्ना कितें म्हणलें वेरी गूड आसलें सो प्लॅटफॉर्म वेरी क्लीन तेका तेंच्या लोकांनी मानून घेतल्या सारकें पूण आतां इडी येता आनी तेंकां रिपोर्ट काडटा हांव म्हणना ते म्हण डिटेलीन सांगतात आतां तेचे भाशे हांव तुका म्हणटा आमचो आरजीचो तर इडीन तर घेयलो गोंयांत तेंच्या आपाचे बाबा कळ ना तुवें दिल्लीचो एक्झाम्पल सांग आपाची गोंयानी हा पार्टी तेंचे हे करतात फॉल्स एलिगेशन करीत दिसता जाल्यार तेंचो लिडर आहात अमित पालेकर आहात तेणे तेगे सजेशन दिवप तेणे न्यूज पेपर जाता तेणे ओपिनियन मांडून जाता आपल्या मत मांडून जाता सो तेंचे कांय ना काय म्हणटा गोंयांत तुम्ही 100 इडीचे एक्झाम्पल दिला पळय सो गोंयांत फाटल्या दिसांनी गोंयानूय मायट बी यूज म्हणून दिलेले फुडें आसा म्हाका तुका गोंयांनी यूज केले आसतले म्हणून दिल्ले सो गोंयान हे तेंचे हे आहा पळय सपोर्टर्स लिडर्स आहा पळय तेंचेर कांय कारवाय करची म्हणून तूं मागणी करना करपाची दिसता कोणाचेर करची हांव म्हण पार्टिक्युलर म्हणना कोण गिल्टी आहा फॉल्टी आहा तेंचेर करूंकच जाय गोंयान आहा दिसता गिल्टी आहा दिसता आहा जाल्यार करूंकच जाय तुका दिसता काय म्हणटा तुका दिसता आहा जाल्यार तुमकां प्रेस म्हणटरी तुमकां चड माहिती आसता तुका चड माहिती आसतलें तुका इन्फॉर्मेशन इडीतल्यान येयलो म्हणटर तूं दोळ्या मुखार दवरला अरे ते इडीचे ग्रेट हांव गोंयचो विचारतां हांव गोंयान सो गोंयचो दिसता कोण कोण आसूंक शकता कोण आसा ते तेंच्यान चौकशी करूंक जाय हांव नॉट इडी पर्सन अरे तूं इडीच्यान सांगता रे सगळें हांव कितें म्हणटा हांव मागता सेंटराक तर हें जाता 100 करोडांचो येता आनी ते तरी युटिलायज करता तें इडीन सांगलां हांव तें सांग तुका जाल्यार तेच सांगता जाल्यार तें जालें जावं न्हू आहा जालें न्हू हो पयशे युटिलायज कित करून करपाचो तेंची चौकशी करपी जाता थँक्यू थँक्यू